व्यक्त करतात आमच्याकडे आमच्या कॉमन मॅनच्याकडे तितकं दुर्लक्ष करतात, आरोग्याकडे तितकं दुर्लक्ष करतात हिची जाणीव झाली. एका आमची उदय महाले म्हणून नागरिकांनी एका कॉन्सेंटान साईन करपाक विरोध केलो जाल्यार उदय महालेच्या घराकडे गावच्या तलाट्याक गाडी घेऊन धाडून मामलेदार त्याच्या वांगडा येऊन रेव्हेन्यू सेक्रेटरी बरोबर बसून त्याची मनधारणी करपा खातीर सुद्धा इतके प्रयत्न झाले. म्हणजे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या मार्फत कितको प्रयत्न एअरपोर्टा खातीर झालो तो बघा. त्याच धर्तीचेर जर आमच्या हॉस्पिटलाच्या खातीर जर मातसो लक्ष दिला जाल्यार कितका बरें जावपाचो. मी आयज दोनूय लोकप्रतिनिधींक दोशे दिता आनी सरळ सांगता की तुम्ही कांयच करूंक ना. एक प्रश्न मांडणार ना तुम्ही. घुसमट थंय व्यक्त झाली. आमकां एक आधार मेळ्ळो की पार्सेकर सर आयज उपस्थित रावले आणि त्यांच्यानी आपले विचार आणि आपली सगळी स्पष्टपणान गोष्टी सांगल्यो. आता ह्या विचाराक आम्ही हयच विचार न करता कृती ठरवूया आणि कृती ठरवच्या खातीर पुढची जी विचार मांडटले देवेंद्र सर त्याच्या विचारांतल्यान त्याच्या भाषणातून ही पुढची कृती ठरतली. मी देव बरा करूं म्हणटा राहुल सर. पण म्हाका इतले रेंगाळात हे म्हाका दिसूंक नासले. पण एका आमदाराच्या काळात 5 वर्सांत ताणें उद्घाटन केले आणि डायलिसीस युनिट घाला. हांगा खूब गोष्टी आसात. हांव ओझर त्यो सांगता हांगा कितें कितें प्रोविजन केल्लें तें तुमकां खबर आसूंक जाय. फर्स्ट फ्लोर जो आसा फर्स्ट फ्लोर ताचेर पेडियाट्रीक वॉर्ड आसा, फिमेल वॉर्ड आसा, मॅटर्निटी आनी गायनॅक आसूंक जाय, NICU भुरग्यां खातीर वॉर्ड आसूंक जाय, डिलिव्हरी आसूंक जाय. मागीर ऑपरेशन थिएटराचो कॉम्प्लेक्स आसा 4 किंवा 6 ऑपरेशन थिएटरां असो कॉम्प्लेक्स आसा फर्स्ट फ्लोरार. ICU भुरग्यांची आनी NICU आनी ICU डायलिसीस आसा, मेल वॉर्ड आसा, प्रायवेट वॉर्ड्स आसात, नर्स स्टेशन आसात, सर्वीस रूम्स आसात. म्हणजे ही इतल्यो ज्यो गोष्टी आसात फर्स्ट फ्लोराचेर. मागीर ग्राउंड फ्लोराचेर सांगता. ग्राउंड फ्लोराचेर म्हणजे जंय आमी उबे आसात ते, कारण हाका आनी एक लोवर ग्राउंड आसा. ग्राउंड फ्लोराचेर एंट्रन्साक लॉबी आसा, OPD कन्सल्टंट आसा, डेंटल एंड डेंटल सर्जरी आसा, फार्मसी आसा, रेडिओलॉजी आसा, एक्सरे आसा, ब्लड बँक आसा, ब्लडाची स्टोरेज हें आसा, पॅथ लॅब आसा, कॅज्युअलिटी आसा, मायनर OT आसा, फिमेल चेंजिंग फिजिओथेरपी आसा, सर्वर रूम आसा, इलेक्ट्रिकल पॅनल रूम आसा, कॉन्फरन्स रूम आसा, मेट्रन्स रेस्ट रूम. मागीर हांव महत्वाच्यो गोष्टी सांगता. आनी जो लोवर ग्राउंड आसा तातून मेडिकल सर्जिकल स्टोर आसा, मागीर चेंजिंग रूम, मॉर्चरी आसा, म्हणजे प्रेत दवरपाची प्रोविजन आसा थंय, मॉर्चरी आसा. मागीर बाकीच्यो गोष्टी हांव फार्मासी एक सादारणपणे हे अशे प्रोविजन सगळ्या दृश्टीन पळोवन प्रोविजन करून ही इमारत प्लॅन केल्ली आणि बांदून जाल्ली. आता इतक्यो गोष्टी आसात तेतून सुरू जर कितें जाल्लें आसत जाल्यार डायलिसीस एक सुरू जाल्ली आसा आनी कांय जाल्लें ना आसा. बाकीचे तशें हॉस्पिटल कशें पडलेलें आसा हें दिसतालें. म्हाका हांगरच्यान वता आसतना खूब वायट दिसता की म्हज्या काळांत हांवें सुरू केल्लें, हांवें 52 कोटी जे खर्च म्हटलो इमारतीचेर, 52 कोटींनी हॉस्पिटल जावचें ना, इमारत जाली आसा. त्यामुळे बाकीच्या हॉस्पिटला खातीर ऑपरेशन थिएटरां आसात, बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी ज्यो हांवें वाचल्यो. पेडणेकारांक जाय तेजेर कोणूच लक्ष घालिना, तेजेर कोण भाशणाच दिना. कित्याक तर आमकां सीएमाक बरें रावपाक जाय, आमची फुडले पोळयो वाचपाक जाय आमकां. सो असले लिडर जे आमचे स्वता हे पेडणेकारांचे हे जिवनाची हे खेळटात म्हणटा हांव ते मुख्यमंत्री जो हेल्थ मिनिस्टर हो सेकंडरी. पयलीं आमचे जे लिडर आसात पळय तांकां जर खरीच तळमळ आसा, आयज संडे आसा, आयज असेंब्ली आसा, आयज पावोंक जाय आसलें काय नाका हे दोगूय लिडर, हे येवंक जाय आसले. ही मेसेज जी आसा पळय हांव खरोच देव बरें करूं म्हणटा आमचे अमित पालेकर आणि ते वाल्मिकी ते पणजेच्यान हांगा पावलेत हे पेडणेकारांची भावना आयकपाक लागून. सो आमी एक खपो घेवचे ना. आणि खरेंच बरें दिसलें म्हाका आयज एक बारीकशी एक मेसेज कितें करूं शकता हे तुमकां सगळ्यांक कळोवन येयल्लें. हेच्या फुडें तुवें तुवें ही जी समिती आसा तशेंच पेडणेची आणि सबंद पेडणे तालुक्याची सगळी जागृती आमचे जे आसात लोक आसात त्यांच्यानी एकवट जावपाचो प्रयत्न करपाचो आणि एकवट जावचो आणि हांकां धडो दाखोवपाचो.
जाता जाल्यार शक्य जाल्यार असेंब्लीत वचचे आमी ह्या 2 दिसांत. तुम्ही सगळे जर आसात फुडाकार घेतात जाल्यार. पण आमकां हे तुवें हॉस्पिटल जाय. हांगा तुवें हॉस्पिटल हे सगळ्या पेडणे तालुक्यांचे एक जीव जावन आसा आणि तो जर वाचोवपाक जाय जाल्यार आमकां सगळ्यांक एकी कडेन रावपाची गरज आसा. खऱ्या अर्थान हांव परत एकदां मांद्रेच्या वतीन आमचे म्हाका दिसता जायते मांद्रेचे हांगासर आमचे नागरीक आसात त्यांच्यानी पुढाकार घेतलेलो आसा आणि आमी हेजो पंचायत म्हणून म्हाजो हांगा आदलो सरपंच आसा, हांवूय आसा, आमी जायते हांगा 2-3 जाण पंच आसा, आमी आसा ह्या समिती बरोबर. आमी चल या फुडें सरया. हे तुवें हॉस्पिटल आमकां जाय. तुवें नागरीक समिती आणि पेडणे तालुका नागरीक समिती हांकां एक गजाल सांगन दिसता की नाक दामल्या शिवाय तोंड उगडना आणि ही सत्य परिस्थिती आसा ह्या सरकाराची. म्हाका दिसता आमच्या प्रत्येक घरात एक आलमार आसता फुडल्यान हॉलान, शोकेज म्हणटा आमी ताका, आनी तातूंत भितर शोभेच्यो बावल्यो आसता. पयले आसतल्यो, प्रत्येका कडेन आसताच त्यो. तातूंत च्याची कपां आसता, ग्लास आसता, खूब गजाली आसता, पूण त्यो आमी चडश्यो काडना कारण त्यो शोभेच्यो आसता, त्यो वापर ताचो जायना. अश्यो गोंयान खुबश्यो वास्तू आसा ज्यो शोभेच्यो बावल्यो रावन जाल्या. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल विशय जेन्ना 2 दिसां पयलीं असेंब्लीन आयलो तेन्ना आमी आशिल्ले कारण आमच्या आमदारांनी तो विशय घेतलो. तेन्ना ज्या प्रश्नांची उत्तरां हेल्थ मिनिस्टर किंवा चीफ मिनिस्टरूय दिवपाक शकलो ना की सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल येदी व्हडली वास्तू तुमी बांदून इतले खर्च करूनय ताजेर तुमी डॉक्टर प्रॉपरली प्रोवायड कित्याक करपाक शकले ना. कित्याक प्रत्येक इट हॅज बिकम अ रेफरल हॉस्पिटल. म्हणजे कितें थंय इवन सिरियस पेशंट आयलो जाल्यार ताका थंय ट्रिटमेंट जायना, ताका GMCन रेफर करता. हे अशेंच करपाचें आशिल्लें जाल्यार असली हॉस्पिटलां बांदून अर्थ ना. आज जर ही वास्तू जर निर्माण जाल्या 52 कोटी मोडून ही वास्तू कंप्लीट करतले, भितर सगळ्यो ज्यो फॅसिलिटीज जश्यो सरान सांगला तश्यो घालतले जाल्यार 25-30 कोटी तरी लागतले. पण आमकां जी म्हायती मेळ्ळा की जो हेल्थ मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर हांचे भितर जी कोल्ड वॉर चालू आसा, तांचे भितर वॉर चालू आसा, सगळ्यांक खबर आसा, तुमकां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मुख्यमंत्री जावपाच्या शर्यतीची जी लढाई चालू आसा ताका लागून फायनान्स डिपार्टमेंट जे चीफ मिनिस्टर अंडर आसा ते हेल्थाच्यो कसल्योच फायली प्रॉपरली क्लियर करना. GMCची वखदां आसूं, नवे अपॉइंटमेंट्स आसूं, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्यो गजाली आसूं, त्यो फायली क्लियर जायना कारण खंय तरी ताका हेल्थ मिनिस्टराकय धडो शिकोवपाक जाय. जर हो विशय फुडें व्हरतलो जाल्यार गरज पडलेले रस्त्यार येवचे पडटले. हो विशय पेडण्या पुरतो जर तुमी मर्यादीत दवरलो जाल्यार पणजेकारांक कळना. म्हणून आमी पणजेच्यान आज हांगा आयला. पेडण्यान आज एअरपोर्ट आयलो, इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आयलो, इतले लोक येता. पेडण्याच्यो जमनी सोडल्यो ज्यो दिल्लीकारांनी विकत घेतल्या त्यो सोडल्यो जाल्यार पेडण्यान कितें डेव्हलपमेंट जाला तें सांगचो. कारण हांगाचे हांव राजकारण करना पण हांगाचे जे MLA आसा तांचोय रियल इस्टेट बॅकग्रावंड सगळ्यांक खबर आसा. सो फॉरगेट ते म्हणजे सर आम सगळे आमी राजकीय पक्षांतलेच मनीस, पण एक गोंयकार म्हणून जो हेल्थ मॉडेल गोंयान जावपाक जाय आशिल्लो, 20 लाखाचें आमचें पॉप्युलेशन, 20 लाखाच्या पॉप्युलेशनाक बेस्ट हेल्थ फॅसिलिटी आसपाक जाय आशिल्ली. पण हांगा जर कोणाकय हृदयविकाराचो झटको आयलो जाल्यार पयले गजाल तो GMC पर्यंत पावना. खंय वतलो? म्हापशा प्रायवेट हॉस्पिटलाक किंवा वाटेर वतलो. ही परिस्थिती आसा, ही सत्य परिस्थिती आसा. आनी हे जर सरकाराक कळटले जाल्यार प्रॉपरली मेमोरेंडम करचे पडटले हेल्थ मिनिस्टराक आनी ते जर आमी सगळ्यांनी मिळून करपाक जाय जाल्यार आमी तुमचे बरोबर आसा. आनी एका ग्रामीण भागात थंय हॉस्पिटलाची खूप गरज आशिल्ली आनी 70 तालुका तुमकां 2012 याद आसतली भारतीय जनता पार्टीचो सरकार गोंयान घडलो. मनोहरभाई पर्रीकर मुखेलमंत्री जाले आनी ताच्या आदल्या सरकारान काँग्रेसीचो सरकार आशिल्लो तेन्ना हेल्थ मिनिस्टर सेम मिस्टर विश्वजीत राणे काँग्रेसचे आशिल्ले. तांणी वाळपय अशेंच एक मोठे हॉस्पिटल बांदिल्ले. पूण सरकार बदलल्यामुळे राजकीय द्वेष जो आसता ताच्या खातीर आदल्या सरकाराचे प्रकल्प आमी उद्घाटन करूं नये किंवा चालू करूं नये अशी एक जो राजकीय द्वेष आसता तोय तसोच तेन्ना थंय जाल्लो. आनी आम आदमी पक्षान धरणां प्रदर्शन करून आमी तेन्नाच्या सरकाराक सांगिल्ले की तुमचो राजकीय द्वेष सायडीक दवरात कित्याक हांगा लोकांक ह्या हॉस्पिटलाची गरज आसा. घडये 70चे लोक बसी भरून GMCन कामाक येता आसत पूण स्वताचे स्वास्थ्य सेवाक तांकां 70 तालुक्यान बरें हॉस्पिटल ना म्हणून तुमी हे इनॉग्रेट करा. पूण आमी धरणां प्रदर्शन केल्लो आनी मनोहरभाई पर्रीकरान तेन्ना
ते चिंतून म्हाका दिसता ते फुडें व्हेले आनी 7 दिसां भितर तांणी हे इनॉग्रेशन केलें त्या हॉस्पिटलाचें आनी त्या हॉस्पिटलाच्या इनॉग्रेशनाचे उद्घाटनाचे तुम्ही मुद्दाम फोटो पळयात. मनोहरबाई रिबन कापतात आणि फाटल्यान सगळे आम आदमी पक्षाचे व्हॉलंटियर टोपी घालून उबे आशिल्ले आणि आमकां बरें दिसता की आमच्या धरणा प्रदर्शना खातीर आज पर्यंत फाटली 12 वर्सां आतां 70च्या लोकांक बरी स्वास्थ्य सेवा मेळटा थंय. आज हे प्रकल्प सेम इशू, पूण विचित्र म्हळ्यार सरकार बदलूंक ना, मंत्री तुमचोच, आमदार तुमचोच, तरी पण हे कित्याक तुमचो राजकीय द्वेष? तुमचो राजकीय द्वेष कोणा विरुद्ध आसा? पार्सेकर सरा विरुद्ध आसा. पार्सेकर सर आमदार, मंत्री, आदले मुखेलमंत्री. हांव मागता की केन्नाच तांच्या किंवा तांच्या परिवारांक कसले स्वास्थ्य सेवाची गरज पडू नये, पूण जर पडली तांचो तो दर्जो आसा, तांकां बऱ्यापैकी स्वास्थ्य सेवा मेळटली. सामान्य मनशान कितें करपाचें पेडणे तालुक्याच्या? सो आमी परत एकदा आयच्या मुखेलमंत्रीक अपील करतात, बाब डॉक्टर, स्वतः डॉक्टर आशिल्ले डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुमचो राजकीय द्वेष आसा जाल्यार तो सायडीक दवरात आणि पेडणे तालुक्याच्या सामान्य मनशा खातीर बेगीनच्या बेगीन हे हॉस्पिटल चालू करा. देव बरें करूं. आयज 5 वर्सां गेली आणि फुडची 2.5 वर्सां गेली, म्हणजे 7.5 वर्सां कंप्लीट जाली आणि आयज बरें दिसलें की सर भायर सरले. आमी तुमकां हेच सांगी आसले की पेडणे तालुक्यान जे 3 ड्रीम प्रोजेक्ट उबे रावल्यात, मागीर ते इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसूं, तुळेगावची इनकम्प्लीट स्टेजीचेर इलेक्ट्रॉनिक सिटी आसूं किंवा हे इनकम्प्लीट स्टेजी वयले GMC संलग्न हॉस्पिटल आसूं, आयज ह्या सगळ्यांच्या उपस्थितांच्या वतीन आणि म्हाकाय बी दिसता की आता हे चड जालें. कित्याक नंबर 1 फटींग जर आयज जर कोण गोंयान आसा जाल्यार तो गोंयचो मुख्यमंत्री आसा आणि नंबर 2 फटींग जर कोण आसा जाल्यार विश्वजीत राणे आसा. हे दोगय फटींगाच्या इंटरनल खोफुसावामुळे हो आयज आमचो प्रोजेक्ट अर्दवट स्थितीन आसा. आयज टायम येयल्लो आसा सरान आपले सगळे डिफरन्सीस, हांगा कोणाचे वैयक्तीक कोणा कडेन डिफरन्सीस ना, सगळे एका इम्पॉर्टंट गोष्टी खातीर एकठांय येयल्ले आसा. सरान आयज हे इनिशिएटीव आपल्या हातीन घेवप, हे लीड सगळे ह्या 3 प्रोजेक्टा संदर्भात आणि पेडणेकाराचेर जो अन्याय जाला तो दूर करच्या खातीर सर आयज तुमी अपील कराप. लक्ष्मीकांत पार्सेकर माजी मुख्यमंत्री म्हण न्हय तर एक पेडण्याचो नागरीक म्हणून तुम्ही आयज संपूर्ण पेडणे तालुक्याक अपील करप ही काळाची गरज आसा. नाजाल्यार हे दोगय मनीस पेडणेकारांक अक्षरशः फटयतले आणि पेडणेकारांक कांयच दिवपाचें ना. हांव तुवें देवी भगवती कडेन मागता, चड उलयना, की आमचो चीफ मिनिस्टर आणि आमचो आरोग्य मंत्री हांकां खंय तरी त्या देवीन सुबुद्धी दिवची आणि हे काम बेगिनात बेगीन करपाक एकतर तेंच्या स्वप्नान वचून सांगचें तांकां की बाबा हे बेगीन एकदां करात म्हणून, नाल्यार बेश्टे लोकांचे श्रास घेवं नाका. कित्याक BJPचे चडशे आमदार देवा कडेन डायरेक्ट उलयतात, तशें हांकांय देवान खंय तरी एक वचून सांगचें की बाबा बेगिनात बेगीन ह्या लोकांची जी मागणी आसा सर्वसामान्य लोकांच्या आरोग्या कडेन तुमी खेळचे न्ही अशें म्हाका दिसता. आणि हे प्राधान्यक्रमान हो विषय बेगिनातल्या बेगीन सोडवणूक करची अशी त्यांच्या कडेन मागणी करता आणि देवी भगवतीन तांकां हो प्रश्न सोडोवपाक सुबुद्धी दिवची अशें मागता आणि माझे 2 शब्द. नमस्कार. आज जी कृती हांगा घडोवन हाडली ह्या तुवें हॉस्पिटलाच्या संदर्भात हो विषय घेवन पेडणेचे समस्त नागरीक एकठांय आयले आणि तातूंतल्यान हे तुवें नागरीक समितीच्या बॅनराच्या अंडर आयची ही कृती घडोवन हाडली आणि आयच्या सगळे पेडणे तालुक्यातल्या समस्त नागरिकांनी एक हॉस्पिटल तुवें हॉस्पिटल कृती समिती म्हणून स्थापन जाल्ली आसा. तातूंत सगळ्या गांवचे नागरीक हातूंत इन्वॉल्व जाल्ले आसात. सगळ्या संस्थांचे वेगवेगळे संस्थांचे पदाधिकारी प्रतिनिधी, राजकीय प्रतिनिधी अशी सगळ्यांची मिळून एक ब्रॉडर ऑर्गनायझेशन सेट केल्लें आसा. ताचें नांव आसा तुवें हॉस्पिटल कृती समिती आणि ह्याचो पयलो कार्यक्रम हो ह्या येणारे 4 दिसां भितर टेंटेटिवली आमी बेरेस्तार धरल्या. बेरेस्तार पर्यंत दोनूय आमदारा कडेन आमी रिक्वेस्ट करतले आणि तांकां निवेदन दिवन तांच्या बरोबरीन मुख्यमंत्री आणि हेल्थ मिनिस्टर हांची आमी भेट घेवन तांकां आमी निवेदन दितले आणि रिक्वेस्ट करतले. तशेंच तांकां एक अल्टिमेटम दितले की 15 ऑगस्टाच्या पयलीं तुमी जाहीर घोशणा करात की, कारण सध्या 8 ऑगस्ट पर्यंत आमचे म्हायती प्रमाणे असेंब्ली सेशन चालू आसा. फ्लोर ऑफ द हाऊस तुम्ही घोषणा करात की हे हॉस्पिटल चालू जातले आणि ताची कृती सुरू करात अशें ह्या आयच्या हाची पहिली कृती ठरलेली आसा. तर ही तुवें हॉस्पिटल
कृती समिती हाच्या अंडर हे फुडें आंदोलन फुडें व्हरपाचें ठरलेलें आसा. हातूंत समस्त सगळे पेडणेचे नागरीक इन्वॉल्व जाल्ले आसा. आनी पयली कृती परत एकदां सांगता की जी निवेदन आमी दिवपाची जी कार्यवाही करप आसता कायदेशीर कार्यवाही ही फाल्यां म्हणूं नाका की खंयच्या सरकारान की आपले कडेन तुमी आयले ना किंवा तुमची हो विशय आपले कडेन पावलो ना म्हणून. आनी 10 वर्सां ही रखडलेली इमारत आसा सगळ्यांक खबर आसा तरी सुद्दां आमचें एक कर्तव्य म्हणून आमी निवेदन तांकां दिता. आमदारांकय आमी रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी आमकां घेवन वचचें. आमदारांनी दोन्ही प्रतिनिधी म्हणून ह्या दोन्ही मतदारसंघाचे मुख्यमंत्री आणि आरोग्य मंत्री हांची भेट घेऊन दिवची आणि हो प्रश्न तसाच. मी ह्याच्या पहिली 2 फावटी ह्या हॉस्पिटलान येऊन गेले, विजीट करून गेल्यात. त्याच्या पयलीं आमदार येऊन गेलो आणि त्याच्या पयलीं 7 ते 8 वर्सां अशें काम पेंडिंग रावले. इतले दीस सोडून आयजूच हो विषय रेस करपाक गेले. कितें सांगूंक सोदता? आयज सगळ्यांक पयलीं हांव तुवें नागरीक समिती आनी पेडणे नागरीक समिती जे आमच्या पेडणे तालुक्यांतलीच आसा दोनी तांकां खऱ्या अर्थान तांकां खूब शुभेच्छा दिता. कारण आनी खरेंच आभारी तेंचे की हे तुवें हॉस्पिटल तेंच्यांनी आयज उखलून धरल्या आनी जायते हांगा पेडणेकार आनी बरे आजी माजी सरपंच आनी आमचे आदले मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हे बी हांगा उपस्थित आसले. जायते लिडरांनी भाशणां आपली केल्ली आहात. खऱ्या अर्थान पळोवपाक गेल्यार सरकारान पेडणे तालुक्याक खऱ्या अर्थान काळोखान घातलेला तुवें हॉस्पिटला बद्दल. कारण तुवें हॉस्पिटल हे तारीख पे तारीख फाटले हांवें म्हाज्या भाशणांत म्हटलेलें आहा तशेंच जेन्ना तुमी आमी पळयले आसतले ते न्यूज केल्लो आमी तेचे ज्या पद्दतीन ते तशें सरकारी म्हणजे आमच्या गोंयच्या जनतेचे पयशे कशे उधळपट्टी हांच्यांनी केला ती. सो त्याच पद्दतीने आयज हे सगळे पेडणेकार सामके बेजार जाल्ले आहात. ह्या सरकार जेन्ना BJP सरकार जेन्ना मतां मागपाक येता त्या टायमार आमची एक रिक्वेस्ट आसा तांकां की तुवें हॉस्पिटलाचेर लक्ष घाला. आयज निवडून सगळे येयल्ले आहात, सरकारय बसयल्लो आहा तेंच्यांनी, पण हे तुवें हॉस्पिटल हे तेंच्यांनी फकाणां घेतलेली आहात. आमी आमच्या पर्यंत जे लिडर आमच्या पर्यंत येता आनी विचारतात तुमची कितें मागणी आसा जाल्यार विधानसभेक आमी मांडटा. सो आमी तेन्ना आमी आमची मागणी येता जाल्यार तो विधानसभेक प्रश्न हो उत्पन्न जायना. हांव नकळो मे बी CMा कडेन बरें रिलेशन हांकां दवरपाक जाय. मे बी तेंची फुडली कितें तरी इच्छा आसतली ती पूर्ण करपाक लागून CMा कडेन दाड रावपाक सोदता. आनी अशें आयकूंक येता की CM खंय तरी आतां 2 नंबरचो मंत्री आसा विश्वजीत राणे जो हेल्थ मिनिस्टर जाता प्रत्येक फायली तेंच्या अडकून दवरता. हें जर अशें आसा जाल्यार तुमी तुमचें जें राजकारण तुमच्याच पुरती दवरा. हे पेडणेकारांच्या जिवाचेर खेळों नाका. हे हॉस्पिटल जें जावन आसा एक सामान्य लोकांक आसा जो हांगल्यान जो पेडणे तालुक्याच्यान जेन्ना आजिलोनच्यान जेन्ना GMCन वयता खंय तरी बाबडो ट्रिटमेंट टायम टू टायम मेळना म्हणून मरण पावता. आनी हेची सगळ्यांची जर तुमी पर्पजली जर हॉस्पिटल जर तुमी आडायतात जाल्यार तुमकां हेचे श्राप लागतले. हांव ह्या देवी भगवती कडेन मागणी करता जर हे तुवें हॉस्पिटल जर पर्पजली तुमी हो डिले करतात आनी जर तुमच्या मनान इच्छा ना ही करपाक जाल्यार ताका देवीन तांकां बरी बुद्ध दिवची. ह्या पेडणेकारांक सगळ्याची जनता जी गरीब लोक आसात चडशे पेडणेकार म्हणजे तुमकां खबर आसतलें सगळे शेतकरी आसात जे आपले कश्ट करून खातात आनी आयज जर तांकां तेंचो टॅक्स पे करतात सरकाराक आनी सरकार जो पयसो हांगा ह्या हॉस्पिटलाक घालता बांदपाक जाल्यार आयज 75 कोटी 7 टेंडरां तेंच्यांनी काडल्यात. पण हांगा कोणाचोच लक्ष ना. GSIDCचो कोणूच हांगा येना. बेश्ट तो वायस चेअरमॅन हांगा केदार नायकाक धाडटात फाल्यां परवां जाता म्हणटात. फाटल्या दिसांनी एक बरी मिटींग दवरलेली CMान बरी कॉन्फरन्स मिटींग. तुवें हॉस्पिटल 2 म्हयन्यान लोकांना उपलब्ध आयज जालें 1 वर्स जालें. खंय आहा हॉस्पिटलाचे काय विशयच ना हांगासर. आयज हो खेळ जावन गेल्लो आसा पूण हे खपोवन घेवचें ना म्हणून आयच्यान एक सुरवात केल्ली आसा. येता त्या 15 ऑगस्टा पयलीं सरकारान हेचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हे लिडर जे जावन आसात आनी मुख्यमंत्री गोंयचे हेंच्यांनी एक उत्तर दिवपाची गरज आसा की हे तुवें हॉस्पिटल लोकांक केन्ना तुमी दितले. तशेंच दुसरे बी आमी ह्या 2-3 दिसान आमी असेंब्लीनय हे प्रश्न आमचो घेवन वयतले. आनी जे कोण लिडर आसात आमच्या अख्ख्या गोंयान 40 लिडर आसात. 40 लिडरांक एक आमी रिक्वेस्ट करता आव्हान करता की ह्या तुवें हॉस्पिटलाक लागून तेंच्यांनी आमकां न्याय दिवचो. हांव परतून एकदां मागता आमचे विजय सरदेसाय जेन्ना ते येयल्ले हांगासर आमच्या फाटीं असेंब्लीन तुमचे कितें प्रश्न आसा ते तुमी जाल्यार दिवचे म्हणून जाल्यार हो प्रश्न आमी तांकां दिल्लो. आमी मुद्दामून जेन्ना पेडणे तालुक्याचे दोनूय आमदार जर प्रश्न हांगा घालिनात तांकां जर पेडणे तालुक्याचे पडलेलेच ना जाल्यार आमी एक विजय सरदेसाय हांकां हांव सांगूंक सोदता की हो जो मुद्दो आसा तुवें हॉस्पिटल हो मुद्दामून तेणी असेंब्लीन काडचो जेणे करून आमच्या पेडणे तालुक्याचो जी गरीब जनता आसा तांकां न्याय मेळचो. तांकां हेल्थाचो विशय आसा हो आनी हो खरोच सिरियस आसा आनी ताका प्राधान्य दिवपाची गरज आसा. आयज बरे प्रोजेक्ट हांगा लिडर जे जावन आसा आमचे पेडणे तालुक्यांतले ते CMा कडेन मागणी करतात जेचो खरीच गरज ना. गरज कितें आसा सद्या तर हॉस्पिटल तेच्या बद्दल कोणच काय उलयना. खरेंच वायट दिसता की आमी जे निवडून हाडटा पळय प्रतिनिधी ते असेंब्लीन एक प्रश्न मांडपाक हांगा तेंचे कडेन जावंय जावन बसपाक सरकारा बरोबर सामके बरें रिलेशन दवरपाक न्हू
गोंयचे जे आमची सामान्य लोकांची जी कितें अडी अडचणी आहा ते दूर करपाक लागून तांकां एक न्याय दिवपाक लागून तुमी थंयसर असेंब्लीन आवाज करपाक जाय. अशें न्हू की तेंचे एक जावंय जावन तांकां एक रिलेशन तेंचे कडेन दवरपाक फुडें तेंच्या वाटचालीक मे बी तेंचो आशिर्वाद तेंचेर आसचो म्हणून. तो परतून एकदां हांव रिक्वेस्ट करता हॉनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हे पालक मंत्री जावन आसा ह्या हॉस्पिटलाक लागून तेणी आमकां न्याय दिवचो. जर हे 15 ऑगस्टा पयलीं ते आमकां जर कांय आन्सर तेचेर दिना जाल्यार पेडणेकार कितें पळय तें तुमकां कळटलें.